The body of 28-year-old Mahabali Patel from Margao, who drowned at Khadki in Satari along the Mahade River, was recovered on Monday morning. The incident occurred on 22nd March evening when Patel reportedly slipped into the river and went missing. Search operations were launched immediately by local authorities and rescue teams. His body was traced and brought ashore the following day. काल 5:20 आमकां वाळपय फायर स्टेशनाचेर कॉल आयले की एक पर्सन ड्रावनींग हांगासर रिवर खडकी वेळग्या म्हणटा थंय. इमिडिएटली आमचो अरविंद देसाय हवालदार तो तेणी टर्न आउट केलें जाल्यार पयलें जाल्यार हांगा पॉयंटार पावोवन बरें डीप आसलें आनी एरिया मातशी खूब व्हडली आसली. तेणी इमिडिएटली आमची रेस्क्यू जी बोट आसा ती बोट आपयली तेणी आनी बोटीच्यान आमी सांजचे सर्चिंग ऑपरेशन स्टार्ट केलें. सो आमी आनी आमचो लोकल उमेश गांवकर तेणी मातशें बुडोवन सगळे बॉडी जर मेळटले सर्च केले पूण कांय आमकां काल मेळो ना आनी रात जाली आनी तो मनीस जावन आसलो तो मागीर कळ्ळें आमकां लोकला कडल्यान आमचे कडल्यान की तेंची खूब फॅमिली आयिल्ली हांगासर. माबुली पटेल म्हणून वर्सा 28 मारगांवचो तो. त्यानंतर आमी काळोख जाल्ल्या कारणान आमी रातचे आमी स्टेशनार गेले आनी सकाळी परतून 8:30 हांगासर परतून आयले वीथ बोट OVM घेवन आनी सोनार डिवायस आमचो एक कॅमेरा आनी तेतूंतल्यान आनी आमी बॉडी सोदपाक सुरवात केली सकाळी 9 सुमार आनी आतां आमकां बॉडी ती मेळिल्ली आसा. तशेंच तेंचे दोग जाण मारगांवचे दोग जाण आसले तेंच्यांनी बरो आमकां हेल्प केलो आनी ती आमी जी काल बुडलालो जो तो मारगांवचो सो ती बॉडी आमी आयज काडलेली आसा वीथ द हेल्प ऑफ सोलर डिवायस आनी आमचो एंकर रोप ही घालून आमी ती डेड बॉडी काल जो बुडलालो ती आमी उदकांतल्यान काडलेली आसा आनी हँडेड केल्ली आसा पुलीस डिपार्टमेंट फुडली ते पुलीस डिपार्टमेंट.